काल सर तुमची ग्रामसभा झाली किती डिसिजन घेतले तुम्ही काल सर? पयले सुवातेर आमी आमचे कालागुटान फूड हब करपाचो आहलो, वीच इज अ सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम. आनी ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आमकां जी सुडान धाडल्या. जी सुडा. सो जी सुडान इट इज अंडर द प्रायम मिनिस्टर स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधी. हेजेर आमकां आतां आमी प्रोजेक्ट रिपोर्ट धाडला, इन्स्पेक्शन करपाक देल दिसान मनीस येयलेले आनी तेज्या उपरांत ते देल दिसान येवन आमी तेणींनी आमचो प्रोजेक्ट येला दिल्ली आनी आमकां अबावट 4 crores तेणींनी सँक्शन कोत्तले म्हणून सांगलें. आनी ही सुवात जावन आसा नियर बोडको वेर वी हॅड प्रोपोज फॉर मार्केट कॉम्प्लेक्स कम बस स्टँड थिंसर. वी वील बी टेकिंग ऑल द tenants and owners are into confidence and then going ahead, because we can acquire the land, but there is no funds are not there, that much funds to acquire. So we will be taking those people into confidence and then taking, and ते हितून बरें डिस्कशन जालें आनी लोकांनी आमकां सांगलें की पयलो एनवायरमेंट इम्पॅक्ट कर म्हणून स्टडी कर म्हणून सांगलें, बिकॉज ऑफ द वॉटर रेन वॉटर. आमी म्हणलें बरें आहा. आनी दुसरी सांगलें की ते ऑथरायज एजन्सीक जे कितें ह्यो बारीक बारीक वस्तू आहा त्यो तांकां सांग म्हणून. सो दॅट वॉज द फर्स्ट इश्यू वेर आय थिंक मोस्ट ऑफ द पेपर्स वेर हॅव नॉट कवर्ड अप, because this was a major issue of Kalangudi and it was put on the agenda. So the second agenda was carrying capacity. Carrying capacity कित्याक आमी सांगले लोकांक की आमकां प्रेजेंटेशन दिलें, खूब जाणांक आपयल्ले पूण थोडेच लोक येयले, प्रेजेंटेशन दिलें आनी ताका कितें सांगलें आमी 21 lakhs आमी तेंची फीज आसता म्हणून. सो तेजेर भासाभास करपाक. सो लोक म्हणाले बाबा 21 lakhs जाल्यार दे आर नॉट ऑथरायज, आय मीन इन द कोर्ट ऑफ लॉ तेंचे स्टँडींग ना म्हणून. सो आमी म्हणलें बरें आहा, तुमकां नाका जाल्यार आमकांय नाका म्हटलें आनी आमी तें पेंडींग उडयलें आतां. आनी थोड्या लोकांनी सजेशन दिलें की नॉट टू गो हेड वीथ टेरी, गो वीथ द अदर पर्सन. सो वन पर्सन सेड दॅट यू गो वीथ टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग बोरे म्हणाले, बिकॉज दे आर द बेस्ट पर्सन हू नोज what is the carrying capacity, because they give approval from their side. So हे 2-4 आमी हे केले. थोडे म्हणले एनआयएक धाड. म्हणजे बरोबर आसा, आमी करुया ते सगळे. दॅट वॉज द सेकंड सजेशन. थर्ड वॉज कोमनीदादीक आमी लेटर केल्ली टू हॅव कलंगूट विलेज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स in survey number 21 of 1 part. आमी लेटर बरयली कोमनीदाद, पंचायतीन डिसिजन घेतलें लेटर बरय म्हणून. आनी कोमनीदादीन आमकां दे वर व्हेरी कायंड इनफ टू गीव अस अ परमिशन ऑफ आय मीन परमिशन फॉर 2 lakhs square meter आमकां तेणेंनी NOC दिल्या. सो दॅट NOC वी हॅव गिवन इट टू GSIDC. आय स्पोक विथ द MLA मायकल लोबो आनी तेणेन आमकां सांगलां आपूण हें करून घेता म्हणून. सो पयले लोकांची आनी एक भिरांत आसली की थंयसर तुमी वयतले न्हू जाल्यार थंयसर ती सर्वे करची पडटली म्हणून. आमी तेंच सांगलेलें तांकां. आमी पयले सर्वे करतले, प्रोजेक्ट आय मीन ड्रॉ करतले आनी तेज्या उपरांत आमी तुमच्या फुडल्यान दवरतले म्हणून. सो सम पीपल अंडरस्टूड दीस, सम पीपल डिडंट अंडरस्टँड. सो म्हाजो प्रॉब्लम कितें आहा आमचें की आमी तांकां लोकांक सांगलां बाबा तुमी तुमचो इनपूट दियात म्हणून. आनी आमी हे तुमचो आतां हो आहा तो प्रोग्राम आमचो आमी ताका दितले म्हणून. म्हणजे कोमनीदादीन आमकां दिल्या उपरांत आमी ते सगळी स्टडी केल्या उपरांत मागीर आमी तुका परतून आमी ग्रामसभान घालतले. सो दीस वॉज द सेकंड इश्यू. द थर्ड अबाउट द मल्टी लेवल पार्किंग वेर वी inform the public. See, public has something in two mind. हे फकत ते मल्टी लेवल पार्किंग करता ते हॉटेलांकूच दितले म्हणून. येस हे सगळ्यांक मेळटले. इट इज नॉट ओन्ली होटेल, इट इज फॉर एवरी वन. वाय वी आर डुईंग दीस मल्टी लेवल पार्किंग एट नाझरी पार्किंग, इट इज ओन बाय द पंचायत. आनी पंचायतीन आमी कितें केलां, वी हॅव मेड अ प्रपोजल, गिवन अ प्रपोजल टू GSIDC. GSID is drawing the plan. They have almost done it, I think, and then they will tender it. When they tender it, the structure will come up.
Now what happened is that on Tito's Lane, we have a business of Tito's Lane, Tito's Lane, right, and Baga. So there is a lot of no parking over there. I mean, there's parking spaces there. So आम्ही कितें करतले सगळे हांगा घालतले आनी हांगाचो सान लोक मागीर वी हॅव अंडर दॅट वन ऑफ द स्कीम ऑफ द प्रायम मिनिस्टर्स थिंग वी आर गेटिंग 2 buggies. So we will be taking them to their destination like Tito's Lane or Baga Beach or whatever it is. So this is what we intend to do. But it will take some time. It is not that immediate will be there because tenders process astolo. It will be crores of rupees. So after that, after completion, we want to put the fire brigade in that thing only, that underground parking. Fire station, about 1 or 2 vehicles, and that's it. Because it is a must. Now fire is a very important issue in whole Goa, you can say, not in Kalagut only, But not in specifically Akbara. in this coastal area and because of traffic, Traffic. very Yeah. dangerous. So this is what it is there. Sewerage. There is a lot of sewerage in Kalagut which are being left out, like 66 एस्टॅब्लिशमेंट लायसन्साक आमी नोटीस धाडल्या आनी थोड्यांक आमी कितें करता हेल्थाक धाडटा आनी हेल्थ मागीर तेंचे इलेक्ट्रिसिटी वॉटर डिस्कनेक्ट करता. देन एगेन दॅट प्रॉब्लम स्टार्ट वीथ पॉलिटिकल इशू. मागीर ते मंत्र्याशीन धांवता, एमएलएशीन धांवता आनी ते परतून कनेक्ट करून घेता. पूण आतां एक जाला की पीपल आर अवेर दॅट वी आर नॉट टॉलरेटींग सुवेज इश्यूज एट ऑल. कित्याक आमी आतां सद्याक फॉर दीस इयर 6 months 7 म्हयने जाले न्हू, आमी 3,30,000 फायल्स घातल्या आनी त्या भायर उरलेले आनी 4 lakhs or 5 lakhs वी हॅव एडीड इन दियर हावस टॅक्स. वी आर नॉट गोईंग टू देम अगेन, बट वी हॅव एडीड इट. सो आनी एक काम केलां की आमी वी वील बी डुईंग सर्वे of this because we have to publish a notice in the local newspaper that we will be coming at any time under section 82 of the Goa Panchayat Raj Act. आनी तेंकां आमी सांगतले बाबा ते इन्स्पेक्शन करतले आनी जर तर ते सुवेज व्हांवता जाल्यार आमी हेल्थाक कंप्लेंट करतले. पंचायत विल नो मॅटर इट इज इवन इफ इट इज मायन or someone else, but I don't care कित्याक हायजीन इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग फॉर अस. नाजाल्यार हे सगळें कितें जातलें नेगेटिविटी आमचेर येता आनी इतल्यो नेगेटिविटी येवन आमकां कालावड आमी मातशें फाटीं उरल्या. सो हांव लोकांय लागीं मागता जे तुमी भाड्याक दिता, ज्यो वस्तू तुमी भाड्याक दितात त्यो सामान दियात, सगळ्या लोकांक सामान दियात. कित्याक पीपल ऑफ द अदर स्टेट हू हॅव कम टू कालागूट they have come here only to make money, and our people are here only to make the rent from them. And आमच्या लोकांची मिस्टेक ना, पूण कितें आतां गरीबसाणीक लागून थोडे लोक कोत्ता, पूण थोडे व्हडले लोक कितें करता, व्हडले शोरूम दिता, रेस्टॉरंट घालता, तेंचे फाटल्यान वचत जाल्यार हायजीन कांयच ना. सो आनी एक प्रॉब्लम आसा की पोल्युशनाचो. पोल्युशन गिव्स फॉर 10 years 15 years वेर मागीर तेंकां ते कोणूच पळयना मागीर. सो तो एक प्रॉब्लम आसा. मागीर आनी एक प्रॉब्लम आसलो तो प्रपोजल 39A पंचायत ऑब्जेक्टेड आनी आमी थोड्यो लेटरी धाडलेल्यो आसा 39A अबाउट 2-3 लेटर धाडल्या दॅट वी आर ऑब्जेक्टींग इट म्हणून. वेन इट केम ऑन द न्यूजपेपर्स वी ऑब्जेक्ट फॉर दॅट. And we don't care what it is. But see, what happened is that end of the day, कोण करता 39A? आमी निवडून हाडलेले मनीस करता. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयना. सो लोकांक तरी कॉन्फिडन्सान घेतलेले जाल्यार हे आयज जावचें नासलें. आनी ह्या पासून हे सगळे मोर्चा धरना ते सगळे तेकाच लागून जाल्लेले आसा. द फोर्थ पॉयंट वॉज रिगार्डींग electricity meter, smart meter. So we also objected. We told because last time there was a morcha in the electricity department where there were different political parties over there. So the panchayat could not attend it. So now we are organizing it, and we will be going to the electricity department to Kalagut and as well as Penjim and handing over our memorandum that we don't want smart meters. So these are the few points where we have taken note of it, and people were very cooperative this time to डेव्हलपमेंटाचे बाबतींत आमकां खूब तेंको दिलो.
आनी आमी लोकांक आमी कितें करूंक जाता कालागूट पंचायतीन फॉर अनदर 1 year कितें आमचे कडेन आहा न्हू तें आमी कितें करूंक जाता तें आमी दाखयलां लोकांक कित्याक प्रेजेंटेशन बिकॉज आतां इथे प्रायम मिनिस्टराचें विजन आसा अंडर दॅट स्कीम 4 कोटी ते पंचायतीक येता सो ती आमी टॅप करूंक सोदता आनी आमच्या गांवांत घालूंक सोदता इट्स लायक समथींग डिफरंट लायक सो थोडे लोक म्हणूंक लागले बाबा तुमी कितले वाचून नितळ करतले ते इफ यू हॅव अ वील देर इज अ वे रायट आमी कितें करता आमी असो प्रोजेक्ट केला की वी हॅव टेकन अ पर्सन बाय द नेम सायमन एसोसिएट्स we have taken him on board and drawn the plan in such a way that the finest to finer points are taken care of. Even the toilets for ladies, gents, then mentally retarded people or सामके ताका चलोंक जायना व्हीलचेअर बा आसता मागीर ग्रावंड वॉटर रिचार्जींग करपाक हे सगळे फायनर पॉयंट्स आमी ते घातलेले आसा एंड दॅट इज इन्क्लुडेड इन दॅट. So that is why that huge amount is being sanctioned by the central government to the state, and we are being selected only one panchayat out of another 2 panchayat municipalities are selected. That is one is Margaon municipality and one is Panjim municipality. So the presentation was done and we have presented ourselves to in Delhi. So it was an online. Okay. So this is, yeah. So this is what it is.